हाय फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळी? असंच मत तुमचं बरे आहे आणि आम्ही बी बरे आहे. आयज आमी वयता कारवार आणि कारवार गेले म्हणजे आमी तुमकां दाखयते कितें घेवपा येता ती कारवार आणि आमी तुमकां मेळटाय थिंगा वचून. आम्ही बॉर्डर क्रॉस केली कर्नाटका वचपा. ग्लास ब्लॅक कलर ग्लास जाल्या अडयताय ते अडयताय ब्लॅक कलर ग्लास जाल्या गाडीची आणि कारवार. आता आम्ही जेवपा आम्ही हॉटेल सोदताय. खबर ना मुझे कडेन ठीक आहे. ओके मॅक्सा बोले पण मॅक्सा ऑपोजिट एक हा हॉटेल थिंगा जाय पार्किंग मॅक्सांग जाय. हो रे पार्किंग दवरपा मेळटा ना लागला केरला 2 हिंगा हा सिनेमा फाटल्यान वयताय आमी फाटल्यान वचपाक दिसता ते सायडीन.
चेन मध्ये भेटाय तुमकां लिफ्ट ती वचून गेली हे लिफ्ट ओपन केल्या आणि गेले चेंज झाले आता आम्ही वयते आता थंय या मॅक्सान मॅक्सान आमी पयली बेश्टी मॅक्सान भितर सरलें मॅक्सा आसा मागीर ट्रेंड आया nie ma tata gorąco nie tak sama John bale alo Nada, agora lift daí. मुझे पढ़ बोलना तुझे बोलना है मैं बोलना पढ़ मैं पढ़ ही नहीं हाँ मैं ये है ना पढ़ ये हम भी तो यहाँ हम भी तो ना कहते आपको बोलना हम बोल तो ना नेक्स्ट टाइम नींबू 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 कैसे है आओ हम के दिन सवाई जाल मरे चल आता हम या मॅक्सा हेच ते आम्ही रेस्टॉरंटाक गेलो ते मॅक्सा ऑपोजीट आहा सारकें Kombi ikte. So kombi aman dol sagle. कैसी रहती जोड़ी जोड़ी कैसी हाँ 600 जोडी 1600 म्हणाली तुला कोंबी आम्हाला इतकी तू मागे अरे अंगी तो किती मोठे ते मार्केट आहे होतं उधर है निस्ते मार्केट ताईच तसा ये वांग कैसे है एक वांग कैसे है गाड़ी 60 रुपीस एक हो गाड़ी इंग्लिश है रे आज ऐसे आना इसमें आ देना पार्टी नुसते वास आहे हारे हारे मग खात जाय हारे हाँ हारे हारे मग खात जाय ना डॅड ट्रेनने गेला हा पास मापरा वस्तू झाली ना माझ्या हाय फ्रेंड्स आता आम्ही जाले आम्ही भोवले कारवार आता आम्ही वयताय घरा आणि एक आमकां चुकले मातशें थिंगा व्हडो आमी तेदो न्हू हें आहलोलें कॅमल आहलोलें बरें बिचीचेर सो आतां ते आमी चोवपाक गेले जाल्यार कॅमल ना थिंगा ते कॅमल गेले कॅमल राईड तिथे असतो तिका
बीचचेर सो आमी बीच सायड बी वचो नाय आमगे मातशें थिंगा बाजारान गेलो कडेन मातशें थिंगा आमगे दादूर मेळ्ळो मातशें मेंटल दिसोन तेका मातशें आमगे थिंगा मातशें हें जालें पास जालीं आसा तें म्हणटा जालें सगळें खबर ना तो आमी बरे भाशेन आतां आमी वयताय आनी घराक पावल म्हणटा तुमी मेळटाय तेच कोन्न कांय दिश्टी पडना हे दोंडोंगर रे ताजे हें जालें कितें आहा मरे हें म्हाजी तो कितें रे तें आहा तें इथे ती रेल्वे हीच आहे ते साईड महाराबाद हय रस्तो आसा रे तें कितें वचपा जाय थंय घेत वयर तें आहा तें थंय इस्कॉल आसपा ना तें गव्हर्मेंट कितें तरी आहा तें 100 में दे दो हाँ अभी खाने का मेरे हाँ खाना पका हुआ है अभी खाने का काट के अभी खाने का पका हुआ मैंने रेड वाला ओके थैंक यू हाँ हे दोर मरे बस आतां हांव पावली घरा कडेन आनी आतां कुल्ली हाडल्याय न्हू ते हांव कोण तुमकां दाखयता कितको करता तें कुल्ली हांव गोवन टायप शेक कोता ओके आनी तुमकां हांव मेळटा मागीर आतां च्या बी पिताय आनी मागीर तुमकां आमी मेळटाय मागीर हांव कितको मागीर कोत्तें मागीर तुमचो हें सो फ्रेंड्स हेंचो जालें आतां आमी हांगा बी चेंज केलें आनी आतां आमी ते कुल्ली हाडलो तेंचे हांव शेक करून तुमकां दाखयता आनी तुमी बी थंय हांव कितको करतें आनी आतां आमी या करता थंय न्हू येचोय ते कुल्ली हाडलो ते हांवें काश्यांक आतां धुयत हांव मातशा बरें मुटयले हाय 2 पोती घालपा लायले तेका 2 पोती घाल म्हण 2 पोती घायले ते बरें मुटयले हाय आटी आसताय तेंकां 2 पोत्यां करपा लागले ते पोत्यां जायना जालें ते गेले सो तेका लागून ते 2 पोती ते एक पोती बरें धाकले आहलोले ते एक पोतयो सो तेका लागून थिंग एक चल बरें आहाय न्हू कुल्ल्यो आतां हांव ते तुमकां साफ कोता बरें पयलीं ते बरें हांव धुयता सारकें आनी मागीर ते तुमकां हांव साफ करून तुमकां दाखयता गायले ते बायलेन कुल्ल्यो थंय कितले मोटे ते थंय बरें जायत गायले थंय कितले जाय ते थंय कितल्या गो ते 300 कितलो साफ करपा रे जाण ते थंय हे तेजे अशें करून दोंग काडपाचें हे दोंग काडपाचें आनी थंय ना हां तेश करून काडपाचें आनी हें बी काडपाचें थंय साफ करपाचें बरें साफ करपाचें आमगे ते काडे कुल्ली आसताय हेंचे पयलीं फाटल्यान काडूं पडटा हें पयलीं अशें करून ओपन करूंक पडटा आनी अशें करून करूंक पडटा तर तें पयलीं आमी कितें कोताय ते आमी काडे कुल्ली मेळटाय तेंचे आमी पयलीं अशें करून ओपन करताय आनी मागीर तें ओपन करताय आतां हें ओपन करपाचें आनी अशें करून साफ करपाचें आनी सगळें बरे भाशेन धुवपाचें हांव तें सगळें काडें हां हिंगा सायडीन बी आहा तें काडपाचें बरे भाशेन आनी साफ करपाचें थंय अशें करून कुल्ली साफ करपाचें बरें मागीर तुमचो साफ केलो म्हणटी मागीर हांव तुमकां दाखयतां मागीर थंय घालपाचें आनी कॉल भायर उडोवपाचें आं हें कॉल भायर उडोवपाचें हें घालप न्ही हें भायर उडोवपाचें हें केदों घालपाचें आनी तूं तितून बरी लाग बी आसता न्हू बोल्लो कडेन न्हू तेदों घालपाचें कित्याक हितून लाग बी कांय ना
सो तेका लागून हांव हें भायर मातून हें घालपाना कित्याक मागीर तें सगळें आख्खें कोडी मागीर सगळीं कोलां कोळें जाताय आतां ही सोल साफ केलें म्हणल्यार मागीर तुमकां मेळटा दाखयता आनी एक ओपन केलो तितून म्हाका एशको लाख मेळ्ळ्या चोय एशको न्हू ऑरेंज कलरा एशको मेळ जाल्यार ही घालपाची आतां हांव कितें कोत्तोलें आंटू ही लाख न्हू ही लाख हांव कितें कोत्तोलें आतां समज जायत समज मेळ्ळी न्ही जाल्यार हांव कितें कोत्तोलें एसो न्हू एक कॉल बरें मोठेलें घेतोलें आनी लाख काण हें सॉल्ट बरें साफ कोत्तोलें आनी ती लाख काण हांव तितून घातोलें मागीर आतां समज मेळ्ळी न्ही लाख आनी समज मेळ्ळी न्ही बेजून न्हू जाल्यार हांव तेन्ना तुमकां दाखयता कितें करपाचें आतां सद्या हांव अशी घातां आनी काना सुबेज मेळ जाल्यार मागीर काडटा तेन्ना मागीर दाखयता कितें करपाचें चोय कारवायर खुल्ल्यो केदे उलटे वा अशें करून बांदपा जाय तेंकां अशें करून बांदताय ती अशें करून सटाय ती अशें करून घास माराय ते कट सो फ्रेंड्स हेचो हांवें सगळ्यो कुल्ल्यो साफ केले आनी हांवें ते बरे भाशेन सारके धुवन बी सगळें तेंचे काडलें सगळो चिकल बी आहलो तो आनी आतां न्हू म्हाका फकत एकूय कुल्ले न्हू भितर लाख मेळ्ळोली चोय एकूय कुल्ले मेळ्ळ्या आनी मेळ्ळो ना खंयचे हितून सो तेका लागून हांवें कॉल न्हू तें मेडे आहलो तें सॉल्व काडला आनी हें कॉल अशें घातोलें कोडयां स्ट्रेट आनी समज सुबेज मेळ्ळो जाल्यार हांव हितून घालपाचें सगळें हय ना तें सुक कोता तितून सॉरी कोडयां हय तें सुकें कोता न्हू कुल्ल्यांचें तितून हांव घातोलें आनी आतां हें धुयता धुयल्याय सगळें आतां तुमकां हांव तें मसालो दाखयता कितको मसालो काडपा तो नाल्ल कांटिता हेचे हांवें सोय घेयल्या फ्रेश सोय घेया तो सोये पावडर बी घायना काय रेडीमेड येता तो सो फ्रेश कोकोनट घेवपाचो आनी हांवें ती हेचो सोय कांतिल्या आनी थोडीशी हांवें न्हू तितून सोय काडल्या चोय ती मागीर दाखयता तुमकां हांव कितें करपाची थोडीशी काडली तितुली आनी आतां हांव तितून आतां सुके मिरसांग्यो सो 10 आहाय ते मुगे मिरसांग्यो आनी हांव थोडोसो घातां सांबार सुकलो सांबार घातां आनी घातां थोडेशें जिरें जीर घातां आनी 3 लसूण उडयतां आनी हो मसालो न्हू सगळो हांव आट्टून घेतोलें आनी हांव हळदी पावडर घातोलें मिक्सरान घातोलें हितून घालपाना मिक्सरान आतां तुमकां मसालो आटिल म्हणटकच मागीर मेळटा मिक्सरान घातां सगळो मिरसांग्यो सगळो सांबार आनी तो सांबार न्हू मुगे धुयलो आसता कित्याक हांव पयलो हाडटा तो न्हू बाजारांत हाडटा तो हांव धुयन बी तो वता सुकोंक घातां आनी मातशें कायलीचें गरम करता मातशें चड न्हू कित्याक तेंकां मागीर तें अशें करून कितें पडटा अशें बरोडा मातशें कीड इश पडटा हय सो तेका लागून हांव तें हें करता गरम करता मातशें थोडोसो चड न्हू आनी हांव तें मागीर मुगे इदरां बी घालून दवरता मागीर मसाल्यान बरो जाता डायरेक्ट घालपाक नाजाल्यार धुवपा बी पडटा तेका लागून हांव तो पयलो धुयता हाड म्हणटकच आनी आतां हितून घातलें हळदी पावडर घालपाचो हितून अशें करून हळदी पावडर घालपाचो आनी हो आतां मसाला सगळो आटून तुमकां मागीर दाखयता चोय मुगेलो मसालो जालो रेडी आनी मसालो न्हू मातशें सुकतो जाल्यार न्हू मातशें मसालो न्हू मोठो दवरया हां मातशें मोटेलो दवरपा जाय आनी आतां हें कढाई गरम करून घायलो हा चोय कढाई मुगे जाली गरम थोडेशें तेल घालपाचें आनी हांव तितून 2 न्हू कांदे कातरलोले सो कांदे घालपाचे हितून होण्ण मारपाक आनी 1 टोमाट कातरलोलें टोमाट हितून पळटें हें टोमाट घालपाचें कांदो घालपाचो आनी मागीर हें 3 मिरसांग कातरलोले हे आमगे मिरसांग न्हू गोड ते आमगे गार्डनान जाताय सो हे मातशें गोड आहाय सो हांवें तेका लागून 3 घायले तुम तीख बी आहाय जाल्यार थोडेशे घाले मिरसांगे चड घायना जाल्यार ती खाताय जाल्यार तुमी ओके तुमकां कोता येता जाल्यार तुमी घाले हेका साळ मारपाचो आनी बरो गोल्डन ब्रावन जावपाचो मातशें दवरपाचें गोल्डन ब्रावन जालें म्हणटकच हांव टोमाट घातलें 1 टोमाट घायलां आनी 1 टोमाट घायलां सो साळ मारपाचो अशें करून टोमाट बी जालें तें टोमाट मातशें मोव जालें म्हणटकच मागीर हांव मसालो घातलें तितून मातशें सॉफ्ट जावं ती टोमाट
हेचे होण मगे जालें. आतां हांव घातलें मसालो घातलो तितून आनी तो मसालो मातसो मिक्स मातसो भाजपाचो. आनी ते मिक्सरान न्हू मसालो लागलो आहलो तो हांवें तेजो उदो हांव घातां हितून. आतां हांव घातां कुल्ली घातां हितून. कुल्ली न्हू हांव सगळे घालपाना ते थोडेशे घातले कित्याक ते चड आहाय कुल्ल्यो. सो हांव थोडेशे घालता ते चड घालपाना. आनी चोय ती लाक आहलो ती अशें करून दवरपाची आं सारकी स्ट्रेट सगळी घालपाची. आनी हाफ हांव दवरतलें. हाफ घातां हाफ दवरतां. ही एक घातां. आतां न्हू हांवें सगळें कुल्ली घायले. आतां हांव ते मातशें स्लो गॅस करतलें आनी हांव दवरतलें. आनी हांवें उदो आनी सुबेज घायलो ना कित्याक हे कुल्ल्यांक उदो सुट्टलें सगळें. आनी हेचो हांव बंद करता आनी दवरता मातशें वगत. पयलीं स्लो गॅसीचेर दवरतलें आनी मागीर हांव फास्ट करतलें गॅस. ओपन केलें. आतां हांव थोडेशें तितून घालतां मीठ. अशें मीठ घालपाचें. मीठ टेस्ट करून घालें आं कित्याक मागीर हार बी जाय सो थोडेशें घालें. आनी मागीर चोय कितें आमगे ते काडे कुल्ली आसताय ते मातशे हार आसताय न्हू ते हाजनाचे ते हार आसताय. हे दोरया न्हू हे बिची वयले न्हू रे आजू. हे बिची वयले न्हू रे. हय हे बिची वयले. हे जितू हार आसनाय ते आमगे हाजना आसताय ते चड हार आसताय. ते काडे मेळटाय ते हार आसताय चड. सो आतां हें मातशें ड्राय करपा जाय. ड्राय जावपा जाय हें जालां. मीठ बी बरें आहा सारकें टेस्टा बरें आहा. आतां सामको ड्राय जावपा जाय. आनी सो फ्रेंड्स हें मातशें ड्राय जालें म्हणटकच हो फ्रेश कोकोनट हितून घालपाचो. घालपाचो सगळो. तो हांवें सेपरेट काडून दवरलो तो थोडोसो. तो आतां सगळो हितून घालपाचो. कितलो वास घेता सगळें बरें मिक्स जातलें. भात जाता तें मागीर मिक्स करपाचें. घालून बरें व्हडलें मिक्स करपाचें. जालें ओके मिक्स. आतां न्हू थोडीशी न्हू इंचोय न्हू बिंडा सोल घालपाची आं. बिंडा सोल घालें अशें करून थोडीशीं घालें आनी मागीर मिक्स करें. नांगे सो फ्रेंड्स आतां म्हगेलें जालें कुल्ल्यांचें शेकशेकें रेडी. सुकें शेकशेकें कित्याक म्हणटाय कुल्ल्यां सुकें म्हणटाय आमी. कुल्ल्यां शेकशेक म्हणटाय. थोडे कुल्ल्यां सुकें म्हणटाय. दाखयता सारकें कास्ता वास येता मगे सारको. वास येना गो. बरो वास येता न्हू. हय अशें करून करें तुमी घरा कडेन सुकून. आनी मुगे समज चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. जालें आतां जेवपाचें बरी पेट मान.